다로반 예약 바바 부탁하며 가yon 구루 예약 내가 먹어가야 다로반 예약 바바 부탁하며 가yon 구루 예약 내가 먹어가야 Deva utoraiku Jivit bapak petu Sogli ektai saya Deva mogagaya Deva utoraiku Jivit bapak petu Sogli ektai saya Deva mogagaya. बाबा पुर्णानो हे मिसांत आमच्या कॉन्फरन्साच्या इतिहासां पासत आमी मागता आमची खासगी इतिहासां एक करून हे पवित्र मिसाचें बलिदान आमी सुरू करूया बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवय आसूं. मोगाच्या भयणी भावानो आयज पास्कांच्या कालाचो सोवो आयतार जेजू देवाचो पूत पापाच्या मोगाचो खोल अनुभव आमकां दिवंक आयिल्लो बाप आपलो मोग करता तसोच जेजून ह्या संवसारान येवन आमचो केलो कुर्साचेर मरण पासून बापाचो मोग ताणें मनशाक वांटलो आनी तशेंच करून आमकां आज्ञा दिली जेजून आमकां आपल्या शिसांक दिलोले मोगाचे आज्ञेचेर आयज आमी नियाल करता आयच्या सेवा धर्माचो विशय हो जावन आसा हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात आमकां जायते भाशेन न्हय पूण जेजू आमचो मोग केला ते भाशेन एकामेकाचो मोग करून आमकां कृपा दी म्हूण हे पवित्र मिसाच्या बलिदानान देवा लागीं आमी मागुया बाबा पुर्णानो ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक देवा मुखार आमी चुकल्या म्हूण वळखून घेवया देवाचे काकलुटीक उलो मारून म्हणुया हांव पातकी सोर आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगुन्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात अमोचो अपराध अमोचो बोड अपराध हे पासत बागीवन सदां सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करातून मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. सोम्या काकूत कोण सोम्या काकूत कोण क्रिस्ता काकूत कोण क्रिस्ता काकूत कोण सोम्या महिमा देवाक स्वर्गी आणि शांती ताच्या इश्टाक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया राया सोर पदवीदार देवा बापा
आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासा तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकांता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेडे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं इस्वोड एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया ह्या वेळार आमकां जाय तें देवा लागीं आमी ल्हानविकायेन आनी बाबार्थान मागुया. तूं मोगूच देवा तुज्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां तुजें जिवीत मेळूंक ताका तुवें संवसारांत धाडलोय. हातूंत तुजो मोग सारको उगडापो जालो. हे मोगाळ बापाची आमी खरीं भुरगीं जावंक आनी एकामेकाचो मोग करून तुज्या मोगांत जिवूंक जेजून बासायल्लो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येताय आनी राजपूत चलयताय सासन आमच्या सासनाक आमेन. दोर्नदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. पेद्रू कॉर्नेलाच्या घोराच्या उंबऱ्याशी पावतूच कॉर्नेल ताका मेलूंक गेलो आनी ताच्या पांयां पडून सारकोच सोरपोटलो. पूण पेद्रून ताका अशें म्हणून उठयलो, उठ, तर हांवूय एक मनीस. मागीर पेद्रून अशें उलोवंक सुरू केलें, देव मनशा मदें अंतोर करिना म्हूण म्हाका आतां तावें जाला. पूण जो मनीस खंयच्याय राष्ट्राचो तो जावं देवाक भियेता आनी प्रमाणीकपणान चलता तो की देवाक आवडटा. पेद्रू अशें उलयता थंयच आसतना ताचें उतर आयकतल्या सगल्यांचेर पवित्र आत्मो देंवलो. विदेशांचेर पुर्यान पवित्र आत्म्याचें देणें देवान घालें म्हूण पेद्रू बरोबर आयलेले सुनोत केलेले भावार्थी तोताकले. कित्याक ती आठवो भासो उलयताली आनी देवाक वाखाणटाली तें तांकां आयकूंक येतालें. तेन्ना पेद्रून म्हणलें, आमकां मेळ्ळो तोच पवित्र आत्मो तांकांय मेळ्ळो म्हणटूच तांकां उदकाचें पवित्र स्नान दिवंक कोणाच्यान आडावूं येता? आनी ताणें तांकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान दिवंक फर्मायलें. उपरांत थोडे दीस आपणाशी राव म्हूण तांणी ताचे कडेन मागलें. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. शेकानशेक प्रितुमीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. आनी एकदां म्हणुया, शेकानशेक प्रितुमीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पराक रोचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली ओचोऱ्या उजव्या हाताच्या बोलान आनी पवित्र बावल्यान जोयत व्हरून सोडवण दिली. जबाब, शेकानशेक प्रितुमीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. इस्रायलाचे खुलयेताय आपलो तीर विस्वाशी मोग मोनांत दवरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोटली. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब, शेकानशेक प्रितुमीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. शेकानशेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे पृथ्वेर गोणगोणान सर्वेस्पराच्या मानाक कुशाल गितां गोडून गाव. आनंदाचे उलास सोड. जबाब, शेकानशेक प्रितुमीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली.
भाग्यवंत जुवांचे पयले चिटी वेलें वाचो. म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यानो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हळ्यार देवा करचोच, आनी जो कोण मोग करता तो देवा थान जल्मला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हळ्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातून देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग म्हणटात तो हो. आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केलो तो आमची पातकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग केलो तो. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. उद्गाराक उबी रावया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेजू म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार तो म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतले हांव. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे तुमचे सवे आसूं. जुवाबा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो केला. म्हज्या मोगांत राबात. हांवें म्हज्या बापाची आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगांत हांव आसां. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजी कुशालकाय तुमचे सवे आसचे खातीर आनी तुमची कुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. कोणें तर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना. हांव फर्मायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां विचून काडल्यात. आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं, तोखतात तसलीं फळां. अशें म्हजे नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितलेंय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां. एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वागाने तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणांनो, फाल्यांच्या दिसाक आमी पास्कांचो 6वो आयतार समोर उमता. आनीक सेवा धर्माचो विशय आमकां सांगता की एकामेकाचो मोग करात जसो हांवें केला तुमचो. जेजूचीं उतरां ही. आनी जेजूचींच उतरां जावन आसा विशय आयच्या सेवा धर्माचो. पयलें वाचप धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. कॉर्नेलाची खबर आमी आयकल्या. मोगाळ बाबा भयणांनो, भाग्यवंत पेद्रो कॉर्नेलाक विजीट करता आनी कॉर्नेल जावन आसा विदेशी, जुदेव न्हय. आनी कॉर्नेल बरो मनीस, घरचे वतांक पावतलो, दुर्बळांक आदार दितलो, मागण्याचो मनीस. आनी मोगाळ बाबा भयणांनो, विजीट करता भाग्यवंत पेद्रो ताच्या कुटुंबाक. तो उमऱ्यांत आसतना धांवून गेलो कॉर्नेल, ताच्या पांयां पडलो भाग्यवंत पेद्रूचे. भाग्यवंत पेद्रू म्हणटा, हांव सादो मनीस. मोगाळ बाबा भयणांनो, पवित्र आत्म्याचें देणें कॉर्नेलाक आनी ताची फॅमिलीक मेळटा. आनी पवित्र आत्म्याचें देणें सगल्यांक थावे म्हूण भाग्यवंत पेद्रूक गमून येता. जावं जुदेव जावं विदेशी जावं, सगल्या राष्ट्रांच्या मनशांक पवित्र आत्म्याचें देणें भासायल्लें आसा. हें पयल्या वाचपांत आमकां नियाळूंक मेळटा. कॉर्नेल आनी ताच्या कुटुंबाक पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटा. दुसरें वाचप भाग्यवंत जुवांवाची पयली चीट. हांगासर मोगाळ बाबा भयणांनो, भाग्यवंत जुवांव मोगाची खबर उलयता, मोगाची भास, लँग्वेज ऑफ लव.
देव म्हणल्यार मोगूच. जो कोण मोग करता तो देवाक वळखता, तो देवा तावन जल्मला, ताका देवाची खरी वळख आसा. ही आमकां सांगूंक सोदता की देव म्हणल्यार मोग. जो कोण मोग करता तो देवा तावन जल्मला, ताका देवाची पूर्ण वळख आसा. आनी शुभ वर्तमानांत आमी पळयता मोगाळ बाबा भयणानो, जेजू आपल्या शिसांक सांगता एकामेकाचो मोग करा. आज्ञा ती कमांड जेजूचो. आमकां हें शुभ वर्तमान सोंपयतना मोगाळ बाबा भयणानो, जेजू आमकां क्लियरली म्हणटा, ही म्हजी आज्ञा, दीस इज माय कमांड, लव वन एनदर एज आय हॅव लव्ड यू. की आमकां आज्ञा दर एका बाबा भयणांक, दर एका क्रिस्ती बाबार्थ्याक ही जेजूची आज्ञा खूब गंभीरतायेन लागू जाल्ली आसा की मोग करचो एकामेकाचो. जसो हांवें केला तुमचो, आमकां जाय तसो न्हू. जेजून दाखयल्लो मोग मोगाळ बाबा भयणांनो, बोगसोण्याचो मोग. आमच्या कुटुंबांनी हें मोगाचें नातें सुरू जातलें जाल्यार मोगाची भावना, मोगाचें संबंद जे कितें आडांबे आसात मनांत, काळजांत, संबंदांत, ते कोबार जावंक जाय. आनी तेन्नाच की मोगाच्यो जोरी फुट्टल्यो एकामेकाच्या काळजांत. की जिजस इज लव, इज फॉरगिवींग लव, बोगसोणें. मोगाळ बाबा भयणांनो, जेन्ना हें सगळें कुसकेपण, अनफॉरगिवनस पयस जातलें तेन्ना जेजू दाखयता तो मोग करूंक आमी पावतले. जेजूचो मोग, बोगसोण्याचो मोग. आमकां बोगसूंक देवा बापान आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक धाडलो. संवसाराचो म्हजो इतलो मोग ताणें केलो. हांव मोग करपा सारको लायक न्हूय, पुरतो न्हूय, पूण तरी आसतना आमी इतली मेळी आसतना पर्यान स्वर्गीचो बाप आपल्या पुताक धाडटा आनीक आमकां थारोवन दिता. संवसाराचेर आमचेर मोडणाचें फॉर्मोड मारूंक न्हूय, पूण आमचें थारोवन जावचे खातीर आपल्या पुताक दिलो. आनी जेजू भौशीक वावर करतना, पब्लीक मिनिस्ट्री करतना हो मोग सगळे सवें दाखयता. भुरग्यां सवें, जाणट्या सवें, पिडेवतां सवें, कुटुंबाच्या वांगड्या सवें, हे सगळे सवें मोग दाखयता. सांडलोल्या सवें मोगाळ बाबा भयणानो सगल्यांक बक्षिता लागीं हाडटा. आनी कुर्साच्या पलंगार जेजूच्या मोगाची तेंगशी आमकां दिसून येता. आपलेंच बलिदान म्हजें आनी तुज्या मोगा पासत करून दिता. मोगाळ बाबा भयणानो, जेजूचो मोग आमकां बोगसूंक आपयता. दुसरे सुवातेर मोगाळ बाबा भयणानो, खरेंच म्हाका देव मेळ्ळा, गॉड एक्सपिरियन्स म्हाका आसा जाल्यार हांव ताची आज्ञा पाळटां. म्हजी आज्ञा सांबाळ, ओबे माय लॉ, ओबे माय कमांड, अशें म्हूण जेजू परतून परतून हे शुभ वर्तमानांत आमकां सांगता. ही म्हजी आज्ञा, दीस इज माय कमांडमेंट, की तुमी एकामेकाचो मोग करचो. मोगाळ बाबा भयणानो, कोणेंच म्हणोंक जायना म्हाका लागोना तो. जेजू सांगता तें म्हाका लागोना. जेजू खरेंच सांगता आमकां की एकामेकाचो मोग करात. जेन्ना आमी एकामेकाचो मोग करता तेन्ना खरेंच म्हाका देव मेळ्ळा आनी देवी कोणबो म्हाका आसा हें तावें जाता. जो कोण मोग करता एकामेकाचो तो देवाक वळखता आनी तो देवा सवें आसा, देव ताचे सवें आसा, बिकॉज गॉड इज लव. तिसरे सुवातेर मोगाळ बाबा भयणानो, मोग हाचे हीम ऑफ लव, लांबदीक लेंथी हीम ऑफ लव भाग्योन पावलो कोरीतकारांक बरोवन सांगता. लव इज पेशंट, लव इज कायंड. एकामेका पासत बोगसूंक, सोंसूंक तयार आसा. मोगांत व्हडलो धाकटो आसना, पूण एकामेकाक एक सारके लेखतात. मोगाचें वर्णन थंयसर आमकां दिसून येता. मोगाळ बाबा भयणानो, आयज आमी एमिसान वांटो घेता आसतना आनी हो सवो आयतार पास्कोंचो समारंभ आसतना हो ल्हानसो नियाळ घेवन आमी घरा या. पयले सुवातेर जेजू दाखयता तसलो मोग आमी करतले जाल्यार एकामेकाक बोगसोणें दिवया. तेन्नाच की मोगाच्यो जोरी फुट्टल्यो आनी मोगाचें संबंद आनी नातें रचून येतलें. जेन्ना आमी बक्षिता तेन्ना सुसेग येता काळजा मनान. खरेंच सगळें दुयेंस बरें जाता, सगळें दुयेंस बरें जाता. नाजाल्यार तें टेंशन, कितलो पेज काळजा मनांत, आमच्या माथ्यार पेज, काळजांत पेज, चलता भोंवतना पासून तें वजें घेवन भोंवता. पूण बोगसोण्याची ही पावलां आयज उखलुया. एक ल्हानसो हांसो, एक ल्हानसो बरी टॅक्स्ट मॅसेज, ल्हान ल्हान वस्तूंतल्यान हे मोगाचे संबंद बांदूंक पावरुया. कोण तरी सांगतालो म्हज्या मामान खंय 13 वर्सांनी आमकां फोन केला. म्हजी मामी 13 वर्सां पासून तो उलयनासलो, व्हडलो मनीस जाला. आमी व्हडलीं जालीं ल्हानांतलीं, आनी 13 वर्सांनी ताणें फोन केला मामीची खबर घेवन. म्हजी आमचो माम, आमचो अंकल ताणें म्हणजे मोगाचीं संदानाचीं पावलां सुरू जालीं. संबंद बरो जातालो, शांती आयली, सुसेग आयलो, नाजाल्यार टेंशन,
कितें तरी सारकें ना, जाग्यार ना, असलें आसता. जेजूचो मोग बोगसण्याचो मोग. दुसरे सुवातेर खरेंच म्हाका देव मेळ्ळा जाल्यार एकामेकाच्या मोगा उरवीं हांव दाखोळ करतां. आनी तिसरे सुवातेर मोग जावन आसा कायन सोंसणीकाय, मोग जावन आसा बोगसणें, मोग जावन आसा सोंसणीकाय. हे शेगूण मोगाचे आमच्या कुटुंबांत रचून हाडुया. आल्तार येतलो जेजू आयचो नियाळ चालीक लावंक आमकां आदार दिवं अशेंच. उबी रावुया. सगलीं बरोबर सोत मानता म्हणुया. सोत मानता देवा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच सुदाक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यावरवीं सांबाळलो. वर मारिताय सोलमलो पोंस पिलाता काल ताणें सोंसले थाका कुडसार सोडलो. तो मेलो आनी ताका पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. तुमी तांचे मेल्ल्यांची सुबी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. ल्हानविकायेन बाबार्थान आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. पवित्र सभेचे फुडारी जेजूच्या मोगान रिगून रावूं म्हूण आनी आपणें अणभवलेल्या मोगान देवाचे पोरजेची तांणी खोल आवडीन आनी उमेदीन सेवा करूंक म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. देवान आपणाक एक केरीत कार्य खातीर वेंचून काडल्यात म्हूण आमचे राजकी फुडारी वळखून घेवंक आनी निस्वार्थीपणान पोरजेची तांणी सेवा करूंक म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमचो मोग करतल्यांचोच न्हय पूण आमकां वायट करतल्यांचोय आमी मोग करूंक शिकूंक आनी अशें आमी जेजूची पाटलावदारां म्हूण मनशांक साक्षी दिव म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. सा फ्रांसीस शावेराची रेलिकांचे दोबाजीक दाखोवणेक तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमची तयारी चलता. आमी एकल्यान आमच्या खासगी जिविताची नोटसरणी करून आमचें कुटुंब आनी आमचो समाज नवो जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. स्वर्गीच्या बापा तुज्या भुरग्यांनी तुजे मुखार दवरल्यान ती मागणी तूं दोयेन आयकून घे आनी तुजी खुशी जाल्यार आमच्यो गरजो आमकां पावत्यो कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. C24, page 38. C24. माथेचे भांगार करून शोभनाय तूं एकाच उतरान. माती धूळ आमचे जिणे भांगार कर पवित्र आत्म्या. दयाळ बापा
गोळक्या जिविताचे तुका वखदां आमचे वरदान तुका वखदां आमचे वरदान. मोच्या बाबा भयणीनो मोचे आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवन. प्रितीच्या बापा, कोणेंय जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाची परस व्हड मोग ना म्हूण जेसून आमकां उगडास केला. आनी ताणेंच न्हय इश्टा पासत पूण आमां दुस्माना पासत कुर्सार आपलो जीव दिलो. ह्या ताच्या उतरां चिंतना व्हरत्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता आनी ताच्या बळान तीच मोगाची वाट धरूंक आमकांय फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरोना पूण सासनांक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर्व तोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 dolbaranco सर्वेस्पोर तू, स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उंचर्गी तुका जय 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 जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय जय. उंचर्गी तुका जय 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 जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडले. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडले. तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणेक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळचें तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूठ परगटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समरवता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी उद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता
आनी जेजूची कुडीन रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो ले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती, भाग्यवंत जुसे तिचो पोती, भाग्यवंत जुसे वास, भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्ले मागणे सगळी बरोबर उचारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाश्यान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजपोट चलयताय सासणांच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो तो जेजू जाणें आमचो मोग केला. जो कोण ताचो मोग करतात ती एकामेकाचो मोग करूंक आयती. एकामेकाच्या मोगा उद्देशी हे देवाच्या मोगाक आमी गोवाय दिवंक पावता. ताच्या जेवणांत आयज वांटो घेतात ती आमी सगळीं सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. D9, page 51. D9. एक तुझी आज्ञा तुवें नाचो मोग केलो, तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. एक तुझी आज्ञा तुवें
आमचो केलोय तुवें बाबाच मोगान तूं रावलो तशीच आमी तुज्यान रावचे एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो बापाच मोगान तूं जेलोय तांच्यो आज्ञा सदांच पाळून आमी तुज्यान जितल्या तुजी आज्ञा तशेंच पाळून एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो उबी रावुया. रातुया. प्रितीच्या बापा, तुज्यो आज्ञा पाळून जेसू तुज्या मोगान सदांच येलो. तशेंच ताच्यो आज्ञा पाळून आमी ताच्या मोगान जिवोची म्हूण ताणें आमकां सांगलां. सदांच पुणभोव करून ह्या सातोळ्यान ह्या ताच्या उतरा पोरमोणें चलून आमचें चालतें किरकोळ जिवीत तोखतात तसल्या फळांनी सुफळ करूंक आनी असो जेसून बासायल्लो संतोश आमचे भितर सांबाळूंक आमी ओतरेकतां. ह्या खातीर तुज्या मोगाच्या आत्म्यांक आमच्या काळजांनी जिवूंक धाड म्हूण मागतां. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बसूया. ह्या मिसाच्या सेवा धर्माची मांडावळ करूंक आदार दितले आमच्या बाबा भयणांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच गायन मंडळाक 11 तारीख मायाची सोनवार आयतार पाळच्या मनार मीस सांजी विथ वेस्पर्स सांजे 6 वरांचेर सेवा धर्माची मांडावळ सांबाळटली झोन नंबर 16 फुडारी रिचर्ड मिनेजीस आल्झिरा फेर्नांडीस. 12 तारीख मायाची जेजूच्या स्वर्गा वरणाचो दीस परब दी एसेन्शन ऑफ आवर लॉर्ड सोलेमनिटी. मिसां हे भाशेन पयले मीस 7 वरांचेर कोंकणी भाशेन आमकां वॉलंटियर्स हांणी आदार दिवचो मिसाची मांडावळ करूंक. 8:15 मीस इंग्लीश भाशेन वॉलंटियर्स. 9:30 वरांचे मीस पोरबेचे मीस. 11 वरांचेर पुर्तुगेज भाशेन मीस. सांजे मीस आसचें ना हाची आमी चोत्राय दवरशी. नो मास इन द इवनिंग. With reference to the circular letter of Archbishop Cardinal regarding parliamentary election in Goa on 7th May 2024, he has appealed to all eligible Catholic voters to exercise their franchise on the 7th of May 2024, casting their vote for persons with secular credentials who are truly committed to work
for the good of all the people and to uphold the values enshrined in our constitutions. An ordinary meeting of the General Assembly of the members of the Confrarias Reunidas da Igreja da Panjim is convened on Sunday, 5th May 2024 at 10:30 a.m. 10:30 वरांचेर कॉन्फ्रेरियाच्या मेंबरांची जमात आसा. चुकयनासतना सगळ्या वांगड्यांनी जमातीन वांटो घेवचो म्हूण मागता. आमच्या सांगाता फाटल्या म्हयन्यांनी डिकन आहलो डिकन रँडल डिसोजा जाणें आमचे फिरगोजेन डायग्नेट मिनिस्ट्री केल्या, अणभव घेतला आनी ताचें ऑर्डिनेशन प्रिस्ली ऑर्डिनेशन मे 13 ह्या दिसाक 13 मायाची सांजे 4 वरांचेर इन द चॅपल ऑफ मेजर सेमिनरी पिलार ताचे पासत मागुया. देवाचें सुबां आशिर्वाद बेसांवां ताका आवडीवया. There will be a picnic for our parishioners. It is a parish picnic on Saturday, 18th May at Hira Farm, Perne. The bus will leave from the church steps at 8:45 a.m. The fee per head, rupees 750. Children below 5 years, rupees 200 per head. Breakfast, lunch and evening tea. To make the necessary arrangements, you are requested to give your names along with the fee by 10th May. 10 पर्यंत कोणाक खुशी आसा ताणें पिकनिकेत वांटो घेवंक आपलें नांव दिवंक आमी मागता. The audited statement of accounts of the Panjim Immaculate Conception Trust for April 2022 to May 2023 is displayed on the notice board of the church. Kindly go through it. It will remain in the notice board for a week up to 12th May. Collection by members of St. Vincent de Paul after each Mass on Sunday, 5th May. तांचे सवे आमी उदार जावया. गरीब दुबळ्या सवे हुस्को दाखयतात. आमी तांच्या वावरांत हात बोट घालूंक उलो मारता. गेल्या आयताराक आमचें दोर्मदान जालां 30 आनीक 5,270 आनीक 4 रुपया. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचो उपकार. F12 page 91 F12. देवा मंदिरांतली आतां खुशाल काळजा. देवा शांती वाय सोडून घरा वेदा. Alleluia, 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 Alleluia. एकठांयचे नामी वांटून घेतला उंडो सोरो. एकाच रायान आमच्या देवा खुशालकायेन दिनवास गायलो. देवा मंदिरांतली आतां खुशाल काळजा. देवा शांतीन भायर सोडून घरा